हाबाकूक माताळो. हाबाकूक प्रवाद्यान एका दर्शनांत घेतलेलो संदेश. प्रवाद्या आनी ताच्या देवा मदें संवाद. प्रवाद्याची पयली तक्रार बेकायदेशीरपण वस्ता. केन्ना पर्यंत सर्वेस्परा तुजो आदार मागूं आनी तूं आयकनासतना रावतलोय? केन्ना पर्यंत जबरदस्ती म्हूण तुज्या कानांत बोब मारूं आनी तूं निवारचो नाय? कित्याक म्हूण तूं म्हाका अनीत पळोवंक दिताय? कित्याक म्हूण तूं जुलुमाशायीक सोंसताय? नागोण आनी जबरदस्ती म्हजे मुखार दिसतात. झगडें आनी दुसोंग फुलतात. आनी अशें समृद्धीचें बळ मोडोन वेता आनी नीत केन्नाच वयर सरना. कित्याक खोटो मनीस प्रमाणीक मनशाक खाला शेवटिता आनी हे परी नीत इबाडलेली दिसती पडटा. पयलो जबाब काल्देकार देवाचे नितीचें हातियार. राष्ट्रांचेर तुमचे दोळे लायात, पळयात आनी अजाप जायात, थोटाक जायात. तुमच्या खाशा जिवितान जें हांव करूंक फुडें सरलां ताची वळख लेगून तुमकां दिल्यार तें तुमी सोत मनशाक ना. तर पळयात हांव काल्देकारांक चाळून हाडटां. तो लोक निश्ठूर आनी रागिश्ट. दुसऱ्यांची घरां आपणाचे आधीन करूंक ते प्रितुमेचेर पयस पयस देसांनी पावतात. ते भिरांकूळ आनी कांपेरो घालपी. आपणा खातीर तांकां कायदे नात. इतले बलिश्ट ते. तांचे घोडे चित्यां परोस सुडसुडीत, रातच्या कोल्या परोस अदीक निश्ठूर. तांचे घोडेस्फोर फेर मारतात. तांचे घोडेस्फोर पयस थावन धांवून फुडें सरतात. गिरासूंक आशेतल्या गोरुदा वरी गुरी घालतात. ते येतात फकत जबरदस्ती करूंक. तांची तोंडां उदेंतेच्या वाऱ्या परी भाजून काडटात. ते आपल्या कोयद्यांक रेंव जाल्ले परी उबारून व्हरतात. ते पातशायेची खेबाडां करतात. राजकुंवरांक ते लेखिनात. कोटां किल्ल्यांची ते पर्वा करिनात. मातयेचे बांद उबारतात आनी तांकां आपल्या ताब्यान करतात. तेन्ना वारो बदलता आनी वेता. आपलेंच बळ आपलो देश म्हूण समजता त्या मनशाक व्हड गुन्यांव आसा. प्रवाद्यांची दुसरी तक्रार जिखणाराचो जुलूम. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, पुर्विल्या काळां युगां थावन आसा तो आनी कधीच मरो ना तो म्हजो पवित्र देव न्हय गा तूं? सर्वेस्परा, तुवें हे पोरजेक केल्याय तुजे नितीचें हातियार. खोडपा म्हज्या खास लावंक तुवें तिका मजबूत केल्याय. तुज्या भोव निर्मळ दोळ्यांनी वायट पळोवंक जायना आनी तशेंच जुलुमाचेर तुज्या नदर घालूं नजो. तर कसो म्हूण तूं घातक्यांक पळयत आसाय? आपणा परोस अदीक प्रमाणीक आसा ताका खोटो मनीस गिळटा तेन्ना कित्याक म्हूण तूं कांयच म्हणनाय? दर्यांतली मासली जाल्ले परी आनी धोनी नासलेल्या जिवांच्या सारकी तूं मनशांक वागयताय. हो लोक सगल्यांक आपले गोरयेक फारायता. तांकां आपल्या जाळांत ओडून हाडटा. आपल्या पागेरांत सांपडायता आनी असो आपूण जिखलो म्हूण खुशाल जावन मौज मारता. ह्या खातीर आपल्या जाळाक येवजण भेटयता
आनी आपल्या पागेराक धूप लासता, कित्याक तांकां लागून तो सुस्त सुखाचें जिवीत जियेता आनी पोटभर जेवता खाता. म्हणटोच थार नासतना तो आपली जाळां रिती करीत रावतलो आनी काकलुती विणे राष्ट्रांचो नाश करीत आसतलो काय? आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.